आता आम्ही शिकूया बॅलन्सिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन्स. तर ह्या सेक्शनान आम्ही शिकतले एक केमिकल इक्वेशन्स बॅलन्स कशें केलें वता तें. The chemical equation in which the number of atoms of different elements is same on both sides of the arrow is called balanced chemical equations. म्हणजे कितें, आमकां आतां ऑलरेडी आमी शिकल्या की एरो आसता आनी एरोच्या लेफ्टाक आसता ते रिएक्टंट आनी एरोच्या रायटाक आसता ते प्रोडक्ट. तर सपोज एरोन रिएक्टंट सायडीन 10 ऑक्सिजन आसा आनी एरोच्या प्रोडक्ट सायडीन फक्त 5 ऑक्सिजन आसा, जाल्यार कितें जातलें, एक इक्वेशन जातलें तें अनबॅलन्स जातलें. सो आमकां कितें करपाक जाय, एरोच्या लेफ्ट सायडीक आनी रायट सायडीक दोनी कडेन 10 ऑक्सिजन आसपाक जाय, जेणे करून आमचें रिएक्शन बॅलन्स जातलें. अशें सगळे एलिमेंट्साक, फक्त ऑक्सिजनूच न्ही, तो हायड्रोजन आसपाक शकता, कॉपर आसपाक शकता, आयन आसपाक शकता. तर लेफ्ट सायडीक जितके हायड्रोजन, कॉपर किंवा ऑक्सिजन आसतले तितकेच रायट सायडीकूच तितकेच आसपाक जाय. म्हणजे रिएक्टंट्स आनी प्रोडक्ट सेम आसपाक जाय, जेणे करून दोनी सायड एरोच्यो बॅलन्स जातल्यो. तर हेका म्हणटा बॅलन्सिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन्स. तर कित्याक खातीर करपा जाय बॅलन्सिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन? बिकॉज ऑफ लॉ ऑफ कन्जर्वेशन ऑफ मास. तर कितें म्हणटा लॉ ऑफ कन्जर्वेशन ऑफ मास? मास कॅन नीदर बी क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉयड इन अ केमिकल रिएक्शन, दस रिमेन्स कन्जर्वड. तर लॉ ऑफ कन्जर्वेशन ऑफ मास असो म्हणटा की मास जे आसा ते तुमी क्रिएट करपाक शकना आनी ते डिस्ट्रॉय करपाक शकना. तर त्या खातीर दोनी सायडीक म्हणजे रिएक्टंट सायड आनी प्रोडक्ट सायड दोनी सायडीन एलिमेंट जे आसतले तेंचे एटम आसतले ते सेम उरतले. तर ह्या आतां फुडें आमी बऱ्या एका एग्जांपलान शिकूया. आतां आमी शिकूया एक एग्जांपल ऑफ बॅलन्सिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन. तुमचे कडेन एक एग्जांपल आसा, हांगा एक इक्वेशन आसा, दॅट इज H2 + O2 = H2O. दॅट इज हायड्रोजन कंबायन्स विथ ऑक्सिजन एंड गिव्स अस वॉटर. तर सगळ्यांत पयलीं हें इक्वेशन जें आसा तें बॅलन्स काय आसा काय ना हें आमकां कशें कळटलें? तर आमकां हें पळोवपाक जाय, दॅट इज नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन प्रोडक्ट सायड शूड बी सेम एज रिएक्टंट सायड्स. म्हणजे रिएक्टंट सायडीन जे एलिमेंट आसा तेंचो नंबर आनी प्रोडक्ट सायडीक जे एलिमेंट आसा तेंचो नंबर सेम आसा काय ना हें आमकां जस्ट चेक करपाक जाय. तर आतां आमी तें पळोवया. नंबर ऑफ H एटम्स इन रिएक्टंट सायड इज 2. हायड्रोजन रिएक्टंट सायडीन 2 आसा आनी प्रोडक्ट सायडीन कितके आसा? 2 आसा. सो ओके. नंबर ऑफ ऑक्सिजन एटम्स इन रिएक्टंट सायड इज 2. रिएक्टंट सायडीन ऑक्सिजन 2 आसा, बट दॅट ऑफ प्रोडक्ट सायड इज 1. प्रोडक्ट सायडीन फक्त एकूच ऑक्सिजन आसा. सो ह्या खातीर हें इक्वेशन जें आसा तें बॅलन्स ना आनी तें इक्वेशन आमकां बॅलन्स करपाक जाय. सो तुमी हें अशें बरोवपाक शकता, एलिमेंट्स 2 आसा तुमचे कडेन, हायड्रोजन आनी ऑक्सिजन. नंबर ऑफ एटम्स कितके आसा? रिएक्टंट सायडीन हायड्रोजनाचे 2 आसा आनी ऑक्सिजनाचे 2 आसा, बट प्रोडक्ट सायडीन हायड्रोजन 2 आसा आनी ऑक्सिजन एकूच आसा. सो हें इक्वेशन आमकां त्या खातीर बॅलन्स करपाक जाय. सो आतां कशें करतले इक्वेशन बॅलन्स? सगळ्यांत पयलीं घेवया ऑक्सिजन. ऑक्सिजन हांगा 2 आसा, तर हांगा आमकां 2 ऑक्सिजन करपाक जाय. तर हांगा आमी 2 ऑक्सिजन केलो. तर हो आमचो नंबर चेंज जावन जालो 2. आतां हांगासरूय 2 ऑक्सिजन आसा रिएक्टंट सायडीनूय आनी प्रोडक्ट सायडीनूय 2 ऑक्सिजन आसा. बट आतां जाला कितें? हायड्रोजन हांगा 4 जालो आनी हांगा कितको आसा हायड्रोजन? हायड्रोजन फक्त 2च आसा. सो हायड्रोजन हांगा जाला 4. परत तें इक्वेशन बॅलन्स ना, कित्याक ऑक्सिजन तुमचे 2 आसा दोनी सायडीक आनी हायड्रोजन जो आसा तो एक सायडीक 4 आसा, एक सायडीक 2 आसा. सो आतां हायड्रोजन हांगा आमकां 4 करपाक जाय. सो वी मल्टिप्लाय दीस बाय 2. सो हांगा आमचो हायड्रोजन आसा तो 4 जाता. सो नाव वी कॅन सी दॅट आमचो हायड्रोजन आसा तो रिएक्टंट आनी प्रोडक्ट सायडीन दोनी कडेन 4 आसा. तसोच ऑक्सिजन सुद्दां आसा तो रिएक्टंट आनी प्रोडक्ट सायडीन दोनी कडेन 2 आसा. सो नाव आवर इक्वेशन इज बॅलन्स्ड. सो हांगा तुमी पळोवपाक शकता दोनी सायडीन बॅलन्स आसा इक्वेशन एंड दीस इज आवर फायनल इक्वेशन, दॅट इज 2H2 + O2 gives us 2H2. आतां आमी आनीक एग्जांपल शिकूया ऑफ बॅलन्सिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन. तर हें आतां आमचें एक एग्जांपल, दॅट इज Fe + H2O gives Fe3O4 + H2. तर हें इक्वेशन बॅलन्स आसा काय ना
तर आमी तेजे चेक करूया. Fe रिएक्टंट सायडीन 1 आसा आनी प्रोडक्ट सायडीन 3 आसा, सो बॅलन्स ना. H2 रिएक्टंट सायडीन 2 आसा, प्रोडक्ट सायडीन 2 आसा, बॅलन्स्ड. ऑक्सिजन रिएक्टंट सायडीन 1, प्रोडक्ट सायडीन 4, सो बॅलन्स ना. सो हे इक्वेशन आमकां पळयत जाल्यार कळटा की हें बॅलन्स्ड इक्वेशन ना आनी तेका बॅलन्स करपाची गरज आसा. सो आमी कितें करता सगळ्यांत पयलीं एलिमेंट्स बरयता खंयचे खंयचे आसा ते. Fe आसा, H आसा आनी O आसा. तर रिएक्टंट सायडीन आमचो Fe आसा तो 1 आसा, हायड्रोजन आसा तो 2 आसा आनी ऑक्सिजन आसा तो 1 आसा. तसोच प्रोडक्ट सायडीन आमचो Fe आसा तो 3 आसा, हायड्रोजन आसा तो 2 आसा आनी ऑक्सिजन आसा तो 4 आसा. सो हें आतां आमी बॅलन्स करूया. तर सगळ्यांत पयलीं आमी Fe बॅलन्स करूया. Fe प्रोडक्ट सायडीन आमी पळोवपाक शकता की 3 आसा आनी रिएक्टंट सायडीन फक्त एकूच आसा, सो हें आमी 3 करूया. सो Fe आतां दोनी सायडीन 3 जाले. नेक्स्ट हायड्रोजन पळोवया. हायड्रोजन बॅलन्स आसा, दोनी सायडीन 2 2 आसा. ऑक्सिजन बॅलन्स ना. ऑक्सिजन रिएक्टंट सायडीन कमी आसा, फक्त एकूच आसा, वेरेज प्रोडक्ट सायडीन 4 आसा. सो हें आमी आतां बॅलन्स करूया. ऑक्सिजन हांगा 4 मल्टिप्लाय केलो, सो ऑक्सिजन आतां दोनी सायडीन 4 4 जाले. बट तुमी हांगा पळोवपाक शकता आतां हायड्रोजन अनबॅलन्स जाला. हायड्रोजन 8 जाला रिएक्टंट सायडीन. सो आमी ऑक्सिजन बॅलन्स करपाक गेल्ले, हायड्रोजन अनबॅलन्स जाला आमचो. ओके, सो हायड्रोजन कितलो आसा 8 आसा रिएक्टंट सायडीन आनी प्रोडक्ट सायडीन फक्त 2च आसा. सो हांगा आमी परत 4 मल्टिप्लाय करूया. सो आतां आमचो हायड्रोजन प्रोडक्ट आनी रिएक्टंट सायडीन दोनी 8 आसा. सो आतां आमी आमचें केमिकल रिएक्शन पळयत जाल्यार Fe आमचें बॅलन्स आसा, दोनी सायडीक 3 आसा. हायड्रोजन आमचें बॅलन्स आसा, दोनी सायडीक 8 आसा. तशें ऑक्सिजनूय आमचें बॅलन्स आसा. सो आमचें इक्वेशन आतां बॅलन्स जाला. ओके, सो दिस इज आवर फायनल बॅलन्स्ड इक्वेशन. तुमी हें पळोवपाक शकता. 3Fe + 4H2O gives Fe3O4 + 4H2. आमच्या एक्सरसायजांनी जे क्वेश्चन्स आसा दीज आर व्हेरी इम्पॉर्टंट फ्रॉम एग्जाम पॉयंट ऑफ व्यू. कित्याक हेंचे एग्जामीक येवपाचे खूब हाय चान्सीस आसा. सो जितके क्वेश्चन्स आसा ते प्लीज स्टडी करा, सॉल्व करा आनी एका बुकान बरोवन थेयात.